also fear and anxiety in the minds of the people of Chimbel village due to vicious attack by a dog on a minor child in Indranagar. Speaker sir, एका 9 वर्साच्या भुरग्याक एका पिटबुल सुण्यान इंद्रानगरान घास मारलो. ते भुरगे हॉस्पिटलान आहा. तेका हांव खबरेक गेल्लो. तेका 3-4 कोडे घास मारलेल्या. तेज्या जांगडाक घास मारल्या, तेज्या फाटल्यान फुडल्यान घास मारलेले आनी हे माझे सिरियस तेंपार जावन आसा. दोतोरान तेका काल इंजेक्शन दिवन घरा धाडले. मात दोतोराक सांगला हांवें तेका थिंगा दोनचें म्हणून. जाला कितें स्पीकर सर, व्हडले केसी आनी ते मायनराचे जेन्ना आसता तसल्या पेशंटांक म्हाजे हिसपान एटलिस्ट 3rd डोस जाय सो तांकां दवरूंक जाय. कित्याक केन्नाय सुण्यांक रॅबीज आसूंक शकता आनी ते भुरगे म्हणून कितें लायफ तेजें डेंजरान जावंक शकता. तेका लागून तेका 3 दीस तरी तेका थिंगा दवरूंकूच जाय. आनी व्हडली सुणी जी पिटबुल बावशी आहा ती अशी कंजेस्टेड एरियान आसूंक दवरूंक एलाव करूंक उपकारना. कित्याक कंजेस्टेड एरियान इंद्रानगरच्या भाशेन जाता कितें, ती धाकटल्या रुमान तो तांकां दवरली जाल्यार ती वायल्ड जाता. आनी वायल्ड जालें म्हणटकूच कितें आसता, आनी एक पाट एका मनशाक घास मारलो जाल्यार त्याच मनशाक ती बोगर बोगर घास मारता. कित्याक हें घडोवप उपकारना आनी हेजेर चडांत चड प्रिकॉशन घेवंक जाय. आनी ह्या चेडवाक तर कितें सिरियस जालेले जावं ते मरोंक शकताले, कितें जावंक शकतालें आनी माय पायक मागीर तो उणो जाता. आनी ह्या ओनराचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय. कित्याक व्हडले सुणे व्हडले तरेन रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय. अशें करप हें सारकें न्हू स्पीकर सर. तेका लागून हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हेजेर मातशें सिरियस घेवचें. थँक्यू स्पीकर सर.